नमस्कार। आता हांव आसा सावड्ड्या मतदारसंघाच्या पेरिउदक ते मरकानीर ह्या रोडार आसा। सांगपाचो विशय म्हणजे इतलोच की तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयता हो जो रोड आसा हो बांडोळी गांवांत गेल्लो आसा। तशेंच तुमी ह्या सायडीन जरी पळयलें जाल्यार हो जो रोड आसा किल्लपाल दाबाळ गेल्लो आसा। तशेंच ह्या सायडीच्यान कुळ्याय पावता। सो विशय असो आसा की जेन्ना आमी पळयताले कितलींशींच वर्सां हो विशय आसलो लोकांचो की ह्या जाग्यार काळोख पडटा, ह्या रस्त्यार काळोख पडटा। पूण तुमी आतां पळयता की रस्त्यार कितले बरे स्ट्रीट लायटी घातलेले आसा आनी तुमी पळयता की कितलेशेच पयस म्हणजे सुमारे 1 किलोमिटर पयस गोरवां आसा किंवा आनी कितें आसा जाल्यार पळोवपाक शकता। सो असो जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना एक बरो लिडर जाय पडटा आनी बरो लिडर म्हणजे सावड्ड्या मतदारसंघाचो आमदार तसोच गोंय राज्याचो सभापती डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर ह्याच्या लिडरशिपीच्या खाला हें सगळो डेव्हलपमेंट जो आसा हो जाता। सांगपाक म्हणजे अशें आसा की 2012 ते 17 भितर जितलो डेव्हलपमेंट डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकरान केल्लो, बरे बरे रस्ते मतदारसंघान केल्ले, ते रस्ते तशाचे तशे आसा। खंयच रस्त्यांक खड्डे ना। सावड्ड्या मतदारसंघात जर पळयत जाल्यार पुराय मतदारसंघात रस्ते जे आसा हे टकाटक आसा। आतां जेन्ना आमी पळयता की लोकांनी जेन्ना परत एकदां 2022 जेन्ना डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकराक जेन्ना निवडून दिलो तेन्ना जे डेव्हलपमेंट उरलेले, जे डेव्हलपमेंट कोण करपाक शकनासलेलो, कोणाच्या तकल्यान सुद्दां येवनासलेले अशें डेव्हलपमेंट आतां आमकां मतदारसंघान पळोवपाक मेळटा। सो लोकांनी हेच पळोवन, हेच विजन पळोवन, हेच डेव्हलपमेंट पळोवन लोकांनी परत एकदां 2 ZP आमकां निवडून दिल्ले आसा, ते बी BJPचे। एक म्हणजे मोहन गांवकर, दुसरो रुपेश देसाय आमचो धारबांदोडेचो। हेंचें विजनय बरें आसा। प्रत्येक वेळा लोकांच्या गरीब लोकांचे जे विशय आसा हे घेतना आमकां दिसून येता। मोहन गांवकर जो आसा हो मोहन गांवकर 2 ते 3 फावटी पंच म्हणून निवडून येयल्लो आसा। सो अशें जेन्ना विजनरी लिडर जेन्ना आमकां मेळटले तेन्ना असो डेव्हलपमेंट पळोवपाक मेळटलो। कोणीय कितलें उलयलें जाल्यार लोक तें सत मानिना, कारण जो डेव्हलपमेंट आसा हो आमकां डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर ह्याच्या कार्यकाळांत पळोवपाक मेळटा। सो असोच डेव्हलपमेंट जेन्ना आमकां दिसतलो तेन्ना आमी वारंवार दाखयत वयतले, कारण लोकांचो विशय आसा, लोकांक फायदो जाता, ह्यो गोश्टी आमी करीत रावतले। सो तुमी पळयत रावा आवाज तुमचो आमचो। हांव नंदेश सावंत देसाय, सावड्डे।